ओल्ड गोवा माझ्या दृष्टिकोनांतल्यान जेन्ना हांवें इतिहास शिकलां थ्रू प्रज्वल सकरदंडे सर आनी खुबशे असे इतिहासकार आसात, हो राज्य बहामनी धर, विजयनगर धर, आदिलशाही साम्राज्य धर आनी तशेंच पोर्तुगीज साम्राज्य, हे सगळ्यांनी हांगा राज्य केल्लें आसा. आनी very important part about old Goa that we need to understand is this is a city itself, a fortified city which is fortified with a 12 to 13 kilometer fort wall. The first mention that comes across by the international travelers in old Goa, हे राज्य जे आशिल्लें, हो ही जी सिटी आशिल्ली संवसारांतली 8th बेस्ट सिटी ऑफ द वर्ल्ड. हांगासरले कितलेशेच लोक आसतले जे इंटरनॅशनल सिटीजान गेल्या, खंय खंय भोंवपाक गेल्या, तेणी पयलें आसतलें. पूण हे अशें एक राज्य आसा जे इंटरनॅशनल ट्रॅव्हलर हांगा येताले हे राज्य पळोवपाक. कित्याक हे राज्य, द इन्फ्रास्ट्रक्चरल ब्युटी, द रू द मार्केट प्लेस, द पीपल, द हॉस्पिटॅलिटी, everything that was there in old Goa was a masterpiece in the 16th century. That is why we call it the 8th best city of the world in the 16th century. हे तुम्ही केन्ना आयकल्लें? 8th best city. आमी संवसार भोंवतात पण आमकांच खबर ना आमचे कडेन कितें आसता. ओके, नाव as we go about in the historical records, which I will not like to go deep, time short आसा. सगळ्यान पयलीं म्हणजे आमी पळोवपाक बिफोर आनी आफ्टर. बिफोर द 8th बेस्ट सिटी ऑफ द वर्ल्ड आनी आज कितें आसा ओल्ड गोवा? कितें आसा? राज्य जे धंदे आसा ते कोणाला हातीन आसा? भायल्या लोकांचे मरे. जे गायड आसात हांगा, जे गायड आसात, आय डोंट नो द रजिस्टर गायड आसतले, पूण अनरजिस्टर गायड, टुरिस्ट गायड म्हणटा ते कित्याय ते सांगपाक भोंवता लोकांक. हे तुमकां खबर आसा हांगसर केन्ना लक्ष दिलां? फटोवपाक भोंवतात. आमचोच इतिहास हे भायले लोक येवन आमकां हांगा फटोवपाक भोंवतात. हे दुर्दैव. वी हॅव टू बॅन देम इन दीस प्लेस. And third, very importantly, our Elvis Bob jenna yetale, we were just speaking about, yesterday he told me there were cannon कार्ड हाडूंक ना, कांयच हाडूंक ना. आनी आमी होली प्लेसाचेर आहा म्हणटा दीस इज ए पिसफूल मिटींग. ओके, एक प्ले कार्ड कोणाकूय आमी गुन्यांवकारी करतले. हेज्या फुडें जरी तर आमी लोक सांगता ते आयकना जाल्यार तेन्ना मागीर डिसायड करया. True. We are not come here to condemn anyone, right? आणि आमकां ते ओल्ड गोवाक ऑलरेडी नांव पडलेलें आहा. बंगलो बांदला तेन्ना तुमी न्हिदलेलीं काय म्हूण. सो तेका लागून आमी ओल्ड गोवाकारां आतां उठलेलीं आहा. हिंगा आनी कांय येवंक दिवचें ना. एज पर प्रसाद स्कीम हिंगा ते म्हणटा some mini mall is going to come, and in that mini mall there is one that the tourism department will be handling all the churches and all through that mini mall. They will be given coupons or tickets, whatever. माझी एकूच क्वेश्चन तेंकां, तुमी टिकेटी दिता जाल्यार आमची इगोर्ज जी आसा ते आमकां काजरां आसा, आमची फ्युनरल्स आसा. सपोज आतां म्हाका टिकेट, हांव टुरिस्ट, म्हाका टिकेट दिली आनी हांव तूं गेले भितर, I will naturally say I want to go inside. Why will I wait for your funerals or your marriages? I'm not interested. I've paid for it. So where do we stand then? Our parish priest also is with us. All the priests, everyone is with us. So don't feel that na padring पडलेले ना. No. आसा जायते पाद्री आमच्या बरोबर आसा. कित्याक आमी फकत हिंगा आमी सेव करूंक येयल्या. जे बंगलो बांदलेलो आहा इतली वर्सां मोडोंक ना. हिंगा आनीक दुसरो बंगलो येवंक दिवची ना. We have given nearly around 35,000 petitions. I think so most of you all must have already signed it. We have given 35,000 petitions to the CM that we don't want this project over here. But he has paid a deaf ear to it. And secondly is exposition zale, look susegat, okay fine.
everybody is happy. Exposition बरें जालें, but after effects हें पळय भायर सरलें. So I request everyone regarding the legal matters, there will be other speakers to speak about it. Thank you so much. देव बरें करूं बाय जॅकलीन फेर्नांडीस. आनीक एक पावट उलोवप करता, मातशे गेटीर कोण उबे आसा जाल्यार तांकां मातशी ही सायड दिवची बाकीच्या लोकांक भितर सरपाक. तेच परी आमचे शीट्स ज्यो आमी नांवां आनी एड्रेसां दिवपाक सायन करपाक दिलेल्यो आहा त्यो कोणें तर आजून मारूंक ना, त्यो मातच्यो. आमकां आतां दुसरो आमचो स्पिकर आमच्या मदें आसतलो, एनवायरमेंटलिस्ट लावर. तेंच्यांनी डॉक्टरेटूय केल्ली आसा. ताची वळख करून चड दिवपाची ना. फादर बॉलमॅक्स पेरेरा, म्हाका फादर बॉलमॅक्स जाता. ओके, फादर बॉलमॅक्स पार्किंगान पावलेलो आसा. दुसरो आमचो स्पिकर ताच्या मुखार येतलो पळय तो आसतलो पळय तो हिस्टोरियन लावर. बरो पयस तावन येयला तो, सावथ गोवा तावन येयला. मिस्टर योगेश, म्हाका मिस्टर योगेश जाताय. थँक्यू सर. सगळ्यान पयलीं आज हांगा जमिल्ल्या गोंयकारांक परबी, कित्याक तर खुबशे अशी हांगा चेहरे दिश्टी पडटात की जेन्ना कितें गोंयान कितें प्रॉब्लम जाता ते आणि काल जें घडलां, इन्व्हेंटरी काडप ना, येदे मोठे चिरे खंयचे. आतां ताणेंच सांगलां पुर्तुगेज आत्तांचे, कालचे आनी परचे, ताचे पयलीं कितले राजवटी येवन गेल्यो गोंयांत. हो इतिहास सगळो आसा बरयल्लो. ते केन्नाचे फोर्टिफायड सिटी म्हणल्यार हाका आख्ख्या सरभोंवती हांगा वर्ल्ड सिटी आसली. हाका 7 गेटी आसल्यो. हय मरे, 7 गेटी आसल्यो. इंटरनॅशनल गोड्यांचो ट्रेड जातालो हांगा. असलो इतिहास आशिल्ल्या जाग्याचेर तुमी हांगा कितें मॉल काय फॉल काय कितें बांदता? कितें बांदता तुमी? कितें करपाक आयल्या? कितें करपाक सुटल्या तुमी हांगा? कितें कायदो तुमकां लागना? सो होच प्रश्न हांवें काल विचारलो. आनीक कायदो सगळ्यांक लागता देशाचो. आर्किओलॉजिकल फायंडींग हांगा मेळ्ळेली आसात. वॉट दे हॅव डन इज दे हॅव कमिटेड अ क्रायम. दे हॅव कमिटेड अ क्रायम फॉर वीच दे हॅव टू बी पनिश्ड. इतलें सांगून तुमकां सगळे म्हजी 2 उतरां आयकली. म्हणून तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमी कंप्लेन घालतलेच. तुमी जर रेडी आसा जाल्यार तुमी आतां जे सिग्नेचरी मारल्यात त्योय ताका जोडून आमी ते कंप्लेन भितर घालया. हांव तुमची परवानगी घेता. ना, तुमची परवानगी घेता. ना, इट इज नॉट. आय एम नॉट रिक्वायर्ड टू सेव ओल्ड गोवा. वी आर ऑल कलेक्टिवली रिक्वायर्ड टू सेव ओल्ड गोवा. म्हणून हांवें सुरवातेकूच सांगलां, डोंट टेक ओल्ड गोवा हेरिटेज झोन एज अ रिलिजियस झोन. ओल्ड गोवा देशाचो कायदो सांगता, खंयच्या धर्मान येना. देशाचो कायदो सांगता दीस हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. आणि कायदो सांगता ते भाशेन हें प्रोटेक्शन आमकां मेळपाकच जाय. आनी ताका लागून तुमी उबे रावपाक जाय. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. एल्विस गोम्स प्रसाद स्किमी वयर वो मास्टर प्लॅना वयर कांय गोश्टी आमच्या उजवाडाक हाडिल्ल्या कारणाक. आनीक एक पावट See, it is the people choice which the projects have to come in, and that's how we wanted to develop in that sense. Now what we are realizing that this is one project which the government wants to come and impose on us without people wanting it. Then there's a garbage plant which is coming. Again, people don't want it in Old Goa. But then it has to understand that there are a lot of people's sentiments in the projects whichever are coming. So we request the government to think over all these matters, speak with the people, and then do whatever projects they want to feel like going ahead. This is my only thing to the government. Hope they understand and keep their ears open for people to speak out. And again, people shouldn't come on the streets. This is my only thing. It is Goicho Sahib which everybody preaches for. And this is our only request to the government that this shouldn't happen. Thank you. Why did you wait till now? थँक्यू मिस्टर आमोणकर. आमच्या मध्ये
आमचो एरिया पंच मेंबर आहा मिसेस सरिका मागता तिचे ताय आपली 2 उतरां सांगपाक. माझे नाव सारिका हांव लोकल पंच मेंबर. अंबरान सांगला तशें न्हू आमी ते एका हें करता. आमी ते पंचायतीनसून न्हू आतां ताका परमिशन बी तशें कांय घेवंक ना तेंच्यांनी आमी दिवचीय बीत ना. अंबरान सांगला पळय तशेंच कित्याक हांगासर गोंयचो सायबा सगळ्यांक तेजेर आस्था आसा देवाची. तिणें सांगला की आदी पळय ताचो कलीग आमोणकर ताणें कितें पळय सांगला वी आर कमिटेड टू दॅट आनी दे वील इश्यू अ स्टॉप वर्क ऑर्डर इमिजिएटली इतलें सांगलां. हय आनी जाय जाल्यार आय एम रेडी टू गायड कित्याक आय एम ऑलरेडी सांगलां द मोमेंट कायदो देशाचो सांगता मोमेंट यू हॅव अ आर्किओलॉजिकल फायंडींग आतां हांगा जालां ते भशेन एवरी एक्टिविटी हॅज टू कम टू अ स्टँड स्टील. सो ते सोडून दी बट फ्रॉम युअर सायड अंडर द पंचायत राज एक्ट तुमी ते इमिजिएटली बंद करप. स्टॉप ऑर्डर नोटिसाक लागून हे स्टॉप ऑर्डर आमकां कमिटमेंट जे भाशेन दिलेलो आसा स्टॉप ऑर्डर नोटिसाक लागून परत आमच्या पंच मेंबराक सगळ्यांच्या नांवान आनीक एक पावट पावट्यो मातच्यो. त्या सगळ्या पंचायतीक ताणें नोटीस धाडचो आमकां. वी वील अटेंड द ग्राम सभा. पॉयंट आय थिंक दे हॅव नोटेड ग्राम सभा आसा तेन्ना सगळ्यांक कळोवचें म्हणटा ते. देव बरें कर. आतां वोट्स ऑफ थँक्स आसतले. आयच्या दिसाचेर सगळ्यांक तुमकां सांगलां कोणाची मिटींग चड जाले जाल्यार तो भितलो आनी चड जालो न्हय जाल्यार भिवपा ना. ओके आमी हजारांनी पासून मारल्यार हो आयचो सरकार आहा तो शेमलेस लॉज ना तेंकां. सो डोंट थिंक दॅट युअर सिग्नेचर the number of signature will not make any difference, but the conviction of your signature will make a difference. So in order to be convinced, Maria Pasui जाणा जावया हिंगा कितें आहा ते आनी त्या उपरांत सायन मारून लेट अस आस्क फॉर दॅट अकाउंटेबिलिटी फ्रॉम आवर गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट इज रिस्पॉन्सिबल टू अस. आमी ताका थिंगा धाडलेलो आहा विचून काडून दे आर अकाउंटेबल टू अस. आमी तांचे आन्सर मागपाक जाय. तर हेच म्हणून सोपयता आनीक एक पावटी गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो ओके जागे जाल्ले गोंयकारांनो विवा गोवा जय हिंद. देव बरें करूं फादर बॉलमॅक्स पेरेरा. खरेंच अकाउंटेबिलिटी गोंयकारांक आपल्या भुजांचेर येवची गरज. दुसरो स्पीकर आमच्या मदें येतलो आमचो गांवचो पंच मेंबर मिस्टर एम्बर आमोणकर. मागता मिस्टर आमोणकर येताय आपली 2 उतरां सांगतात. मातशें वेलकम फर्स्ट. आमी पंचाक सरपंचाक आनी MLA लोकल स्पेशली इन्वायट केल्या हिंगा येवपाक आनी तेमची से सांगपाक. म्हणटच एक पंच आमचो पावला. जरी तर सरपंच हिंगा प्रेजेंट आहा जाल्यार मातशें येवचें फुडें येवचें मातशें. आनीक MLA कित्याक तेंच्यांनी आजून पासून परमिशन दिवं ना आनी ते आमचे सायडीक येवपाची चड गरज आसा. आनी कोणेच वायट उतरां उलोवचें न्हू. दीस इज अ पिसफूल मिटींग. आनी एकदां सांगता ही आमी मिटींग घेवचें नासले. फकत लोकांक दाखोवपाक सोदताले हिंगा कितें जालां तें. कोण जायत्या लोकांक खबर नासली हें एक्सकवेशन बाजिलिकेच्या मुखल्यान जाता म्हणटच आमी इमिजिएटली हेंचें जालें म्हणटच वचपाचें. आनीक स्पिकर उरोंक ना. हांव समजता आमचो पंच मेंबर कितें तरी पॉझिटिव्ह सांगतलो म्हणून. अंबर आमचो Hi, good evening everyone. It is a pleasure but a very sad moment that something we have to come again and again on the streets. It is repeatedly happening this way. I'll just highlight what had happened to this project. This project had come in Gram Sabha, okay, around 6 months back. So we had presented this project to the all the people in the Gram Sabha. So what they told us that they will do amendments to whatever we want changes and they will send it to us. But
till date we have not received any copy from them. What is the plan, what is the action, and how it's going to happen. Last few days back they started this work without any intimation from the Panchayat, and Panchayat has no role in giving any permissions, and we will not give also. This is my assurance towards from Old Goa Panchayat. In the next 2-3 days, what we will immediately do is that we'll send a stop notice from Old Goa Panchayat. It is our responsibility and we will do it. That is. की जे सगळे व्हायरल करतले सगळे इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे घातले तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी तुमचेर गोंयचे साहेबाचें बेडसांव आसूं. आमी सगळे कोताय पिसफुली कोताय आनी तुमी ते बरे भाशेन केला म्हूण तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव एकूच मागता तुमी सगळे हे एरिया रावंड मारपाचे आनी चोयन घेवपाचें कितू काम चालू जालें तें मातशें अवेरनेस तुम सगळे मागता रावंड मारया चोय आमगे कोण कोणूय आसतले तुमकां मुखार खूंय दाखोवपा ते इलिगल रस्तो ते सगळे. तर मातशें प्लीज 1 मिनिट 2 लायनी करून आसा कित्याक ती एरिया मातशा वयर सकयल आसा आनी येयल्या ते बरें मागता लास्टाक आमी गोंयच्या साहेबाचें वरेसां म्हणून आमी सायड चोवपाक वयतले आनी कोणाकूय जरी ते उलोवपाक जाय जाल्यार ताणें प्रेस आहा आमच्या प्रेसांतल्यान उलोवचें. थँक्यू. राज्य सामशात गोगा लास्ताला बेरसांगार सायबा शारा गोंयचा सामाडू सोदकार गोपाल बेरसांगार सायबा शारा गोंयचा सामाडू सोदकार गोपाल तुझ्या बेफोरवा करू या संसाराची देवाची केली चाकरी सोबत आम्ही मागता मोजत कोरताय मोड मिळाली मिळाली सोबत आम्ही मागता मोजत कोरताय मोड मिळाली करून फुडें सरला आमचे सगळे टिमीच्या हातान तुजे भरपूर बेसांवांनी म्हणजे सगळ्या लोकांचे तूं बेसांव घाल म्हूण या आमी मागता आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं तुज्या रायज आमकां येवं
तुझ्या गोष्टी स्वर्गात जाता तशी संवसारान जावं. नमान मरे कुटून बोललेले सर्वेच पोहोचचे आसा दुसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदैचा पूज जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. सगळ्यांक बरी सांज आवडटा. पयले सुवातेर ही मिटींग करपाक लागून आमकां सारको तुमकां सगळ्यांक शॉर्ट नोटिसान आमकां आपोवचें पडलें. कित्याक जे भाशेन हिंगासर काम सुरवात केला ते सारकें म्हणल्यार आतां लेटली स्टार्ट केला. एक हार्डली 2-4 दीस जातले. तरी पूण आदी फुडेंच तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. सवस्काय सांबाळटल्यात म्हणून आशेन रावता. आमचे मदें आमचो पयलो स्पिकर येतलो आमचे ओल्ड गोवा रेजिडेंटाचे आमचे से कॅथेड्रलाचे पॅरिशनर बाय जॅकलीन फेर्नांडीस. मागता ताचे ताय. Good evening, everyone. I will start first with the site. आमकां 2 दीस पयले आमकां खबर मेवली की हिंगा कंस्ट्रक्शन चलता म्हूण. कंस्ट्रक्शन चलता म्हणजे वी जस्ट सॉ द नोटीस बोर्ड ओवर देर and there it is mentioned as parking. So we said okay fine parking. आता एक्सपोजिशन तो कवर झाले आता पार्किंग आणि हुंयचे. सो देन वी जस्ट एंटर्ड इनसाइड गो टू सी वी हॅव सीन JCB आणि ट्रक. आणि द फर्स्ट डे आम्ही पळयला तेन्ना रस्तो इट वॉज ओन्ली 3 meters आणि वी वेंट द फूल राउंड. आख्खी स्वात भोंवली आमी. झाडां जायतीच कातरलेली आणि कातरलेली इतली ती मुंडांसान तुका दिसती पसून पण नाहलेले मुंड हुंय द रूट हुंय आहा ते हुंयसान फोंडलेले त्या पसून इतलें दिसते. सो प्रिसायज इन दियर वर्क. मागीर आमी फुडें गेले तेन्ना आमकां कॅनन बॉल्स दिसती पडले. सो देन वी केम टू नो दॅट इट इज रियली आर्कियोलॉजिकल सायट. जायते वस्तू मेवले आमकां. फुडें गेले हिंगा 2 गेटी आसा. ही एक गेट आसा आनी फाटल्यान एक गेट आसा. पूण त्या गेटींतल्यान कांय वचोना जालें. आनी एक रस्तो फाटल्यान सान काडला फ्रॉम चोरया रस्तो काडला. बाकिया टू दॅट वन ग्रेनाइट शॉप वॉज दे अर्लियर. तितून सान भितर काडला आनी फ्रॉम दॅट एरिया द ट्रक्स बा सगळे तिन्या भायर सोदता. सेकंडली थिंगा एक धाकटुलें कॉपेल आहलेलें. A nice beautiful ark was there. I have not seen but my colleagues have seen. And Brother John Marshall, he has studied about this place. So he was the one who had brought some of our colleagues over here. So that is how amka call what things were there here. Poile initially आमी ल्हान आसतना हिंगा आमी टोले बोले लोक इकतालो. सो आमी हिंगा येता तेन्ना आमी केन्नाच ते सायडीन पावोंक ना. सो तुमकांय खबर नासतली ते सायडीन कितें आसा तें. त्या सायडीन आमी इतलेच पूण थिंगा इट वॉज लायक अ लॉट ऑफ ट्रीज वर देर. बट नाव इफ यू गो टू सी वी विल टेक अ साइड विजिट ऑफ यॉल. आतां यू गो टू सी देर हार्डली एनीथिंग इज देर. आणि देर आर प्लेंटी ऑफ ट्रीज बट दे आर नंबर्ड इन द सेन्स सपोज इफ वन इज देर अनदर वन इज समवेअर एल्स. सो वॉट इज दिस I don't know. Then most of them are saying okay since this is parking हे कोत्ता. So my only question to the सरकार is parking कोत्ता जाल्यार इतले एक्सकेवेशन कित्याक. इतली झाडां कित्याक कातरपाची. पार्किंगाक झाडां कातरलेली जाय ना. मागीर आमी सगळे आमचे लोकल बॉडीज इन्फॉर्म केलेल्यो आसा. द पंचायत ऑल्सो वी हॅव इन्वायटेड द सरपंच, वी हॅव इन्वायटेड द MLA. I don't know whether they will be present or no because we asked the village panchayat, they say we are not aware. Secondly, we asked the police station, we are not aware. We asked the forest department, we are not aware. ना आम्ही उश म्हणची न्हू. थंय आयज ही पिसफूल मिटींग व्हेरी पिसफूल. आमी एक केन्ना केन्ना आमकांच विचार करचो पडटा की देव खंय आसता, खंय आसा. पवित्र भुमी
आनी चड करून हांगा ओल्ड गोवा. काल जे घडलें तेन्ना खऱ्यांनीच सांगता, हांव आप खुशेन येवंक ना हांगा. हांव आनी म्हजो एक फ्रेंड आबिर्तीन आमी आसले पणजे, आनी आज जो इव्हेंट आसा तो काल समजून आमी येवपाक भायर सरले. पूण थंय पाट्यार पावतना आमकां कळ्ळें, अरे फाल्यां मरे, फाल्यां जाल्यार आनी आज वचून आमी कितें करतले. एक पत्रकार फ्रेंड आसा प्रसाद म्हणून, इन्सिडेंटली ह्या स्किमीचें नांव प्रसाद. ताका हांवें फोन केलो, अरे तूं सांगतालो न्हू 22 तारखेर कितें आसा. 22 तारखेर म्हणपाक लागलो प्रेस आसा. आतां आमी ऑलमोस्ट पावत येयल्ले म्हणटकीच आमी म्हणलें पळोवया तरी कितें डिस्ट्रक्शन जालां तें. आनी बिलीव मी, आमी दोगूय जेन्ना पावले हांगा, हे कांय आमचे सेव ओल्ड गोवाचे 4-5 लोक आसले हांगा, आनी 2 बुलडोजर, ट्रक, लेबर ज्या भाशेन हांगा धुमशण घालताले, म्हाका जाल्यार काय समजोकच ना कितें करपाचें. त्या वेळार कितें करपाचें तकलीच चलना जाली खूब वेळ. मागीर हांवें म्हजो मोबायल काडलो, आमी स्टार्ट केलें फिल्मींग करपाक. आनी कॉन्ट्रॅक्टर इन्सिडेंटली म्हाका वळखतालो आसूं, म्हाका खबर ना, पूण तो म्हज्या म्हऱ्यान आयलो. हांवें ताका विचारलें, तूं करता कितें हांगा, परमिशन आसा? वय. झाडां मारपाक परमिशन आसा? वय. कितलीं झाडां मारपाक परमिशन आसा? 25. मातसो फुडें गेलो, ताणें विचारल्यार ताका सांगता 35. थंय म्हाका कळ्ळें हेंचे कडेन कांय ना, कांयच ना. कांय नासतना सरकारी यंत्रणा तांकां अशे कॉन्ट्रॅक्टर घालून कोणाची जमीन कशी फोडप, जाय तें करप, आनी गोंयचें निसंटन करून उडोवप, हे ह्या मार्गार आमी चलत आयिल्ले आसा. काल जेन्ना 5च लोक पळयले, आनी सॉरी टू से, जरी प्रेस कॉन्फरन्स आसा म्हणून सांगलें तरी सुद्दां मिडियाय पावंक ना म्हणपाक लागले, कित्याक आनी खुबशे इव्हेंट आसा काल. पूण आज 24 वरां भितर एट शॉर्ट नोटीस इतले लोक हांगा जमा जाले ते पळोवन एक होप आयलो की गोंयकार आजून जितो आसा म्हणून. भयणानो भावानो, निराशपण येता. काल तुमी जर हांगा आसले, कितें जावंक शकतलें आसलें आय डोंट नो. काल खरेंच असो राग येतालो की कितें करपाचें. पूण स्लोली गोंयची मातीच जाता अशें दिसपाक लागलां. कुडके करून गोंय अशेंच विकपाक काडलां हें आमचे मुखार दिसता. काल सकाळीच कांय आमचे पत्रकार भाव आसले, गव्हर्मेंटाच्या कुस्तार, म्हणजे आमचे पयशे. आता गव्हर्मेंट म्हणल्यार कोण? आमचे पयशे. म्हाका हांगा येवपाक आतां इतलें पेट्रोल लागलें, 28% हांव ते पेट्रोलाचेर हांव टॅक्स भरता, तुमी भरता. सकाळी उठल्या पासून एक ब्रश यूज करता, सांजे झय पर्यंत हांव प्रत्येक गोश्टीचेर टॅक्स भरता. हें तुमचें लक्षांत आसपाक जाय. हे टॅक्साचे पयशे